मोगाच्यानो शिंपयेंतलीं मोतयां आयकूंक तुमकां स्वागत. मध्यम वयाची एक अस्तरी एक दीस एका दोतोराक मेळूंक गेली आनी तिणें दोतोराक सांगलें, दोतोर, म्हज्या पोटांत एक बेबो आसा. दोतोर तिका म्हणालो, कितें? बेबो आसा? हय दोतोर. दोतोरान म्हणलें, बेबो कसो आसतलो? दोतोर, आसा, तो उडटा, हे वटेन उडटा, ते वटेन उडटा, म्हाका खूब त्रास करता. दोतोरान तिका कितलें समजावन सांगलें, तुज्या पोटांत बेबो आसचोच ना. ती आयकूंकूच तयार ना. ती मागीर दुसऱ्या दोतोरा कडेन गेली. दुसऱ्या दोतोराक तिणें हीच काणी सांगली. त्याय दोतोरान तिका म्हणलें, ना बाय, तुज्या पोटांत बेबो आसूंक साध्य ना. ते बेश्टे तूं तशें चिंताय. ती म्हणटा, ना दोतोर, तूं त्या पयल्या दोतोरा भशेनच म्हाका सांगताय. म्हज्या पोटांत बेबो आसा आनी तो उडटा, म्हाका कळटा न्ही. तिसऱ्या दोतोरा कडेन गेली, चवथ्या दोतोरा कडेन गेली. अशें तिणें 10 दोतोर केले. 10 दोतोरांनी तिका तीच जाप दिली, तुज्या पोटांत बेबो ना. ही कशीच आयकूंक तयार ना. शेवटी ती 11व्या दोतोरा कडेन गेली आनी आपणाक कितें जाता तें सांगलें आनी आपली फाटली काणी सांगली. आपूण आतां 10 दोतोरां मेरेन गेला आनी दोतोरांक सांगलां, तें पातेच ना, म्हज्या पोटांत बेबो आसा आनी हांव जाणा म्हज्या पोटांत बेबो आसा. तेन्ना दोतोर तिका असो तपासता आनी म्हणटा, तुजी आमी रक्ताची परिक्षा करुया. तिणें म्हणलें, वय करा. सगळी रक्ताची परिक्षा केली आनी मागीर दोतोरान तिका म्हणलें, वय बाय, तुज्या पोटांत खरोच बेबो आसा. हेच पळय दोतोर, हांव ह्यान सांगतालो न्ही, तूं बरो शाणो. ते दोतोर कसले दोतोर ते, सामके पिशे खंयचे. दोतोरान म्हणलें, आतां हो बेबो काडूंक नाका? हय दोतोर, तुमी काडूंक जाय. दोतोरान म्हणलें, ऑपरेशन करूंक जाय? हय करात, ऑपरेशन करा, हांव तयार आसा. बरें, ऑपरेशनाची डेट बी सगळी ठरयली. हॉस्पिटलांत ती भरती जाली, एडमीट जाली आनी ऑपरेशन करच्या दिसा तिका गुंगी वखद दिलें आनी ती आसा त्यात ऑपरेशन थिएटरान. दोतोरान ऑपरेशन करता तशें केलें. ऑपरेशन करूंक ना, कित्याक दोतोर जाणा तिच्या पोटांत बेबो ना, पूण ती पातयना. देखून दोतोरान म्हणलें, बेबो आसा, कित्याक ती तेन्ना शांत जाली ना. आनी दोतोरान पयलें नर्सीक सांगलें, एक ताजो एक बेबो हाडून रेडी दवर ऑपरेशन थिएटरान, कित्याक तिका जाग येतली तेन्ना आमी तो बेबो तिका दाखोवंक जाय. मागीर ती बऱ्याच वेळान मतीर आयली. तेन्ना दोतोरान तिका बेबो दाखयलो. हो पळय, हो तुज्या पोटांतलो बेबो आमी काडलो. हो दोतोर, तुका चड देव बरें करूं. हो बेबो म्हाका पळय कितलो त्रास दितालो, आतां म्हाका त्रास जावचे ना. चल, तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणून ताचे उपरांत ती हॉस्पिटलांत ती गेली. कांय दिसान फाटीं परत दोतोरा कडेन आयली आनी म्हणली, दोतोर, म्हज्या पोटांतलो तुवें बेबो काडलो खरो, पूण त्या बेब्याची पिलां असलीं आसतलीं आनी आतां ती उडकी मारतात म्हज्या पोटांत. दोतोर कितें म्हणप, कितें म्हणटलो तिचे खातीर? तिची पिडा खरी पिडा न्ही. तिका दिसता तिच्या पोटांत बेबो आसलो. बरें, दोतोरान बेबो काडलो अशें एक नटन केलें, एक्टींग केलें आनी तिका बेबो दाखयलो. ती पातयली. आतां तिका दिसता तो बेबो ना, त्या बेब्याची पिलां भितर आसा. ही एक मतीची पिडा. आनी अशी मतीची पिडा आसली मनशां जायतीं आसा संवसारांत. आमचे भोवारी आसतात, तांकां खुबश्यो गजाली ज्यो आमकां दिसनात त्यो तांकां दिसतात. कोण म्हणटा, ते पळय आमच्या घरांत सोरोप आसा, थंय सोरोपच ना. ते पळय आमच्या घरांत सोरोप उडयलो, हांवें पळयलो आनी थंय आसलो, हांगा आसलो, अशें. आनी थोड्यांक दिसता दुसऱ्यांनी आमचेर माट मंत्रां केलां. आमच्या घरा लागीं कोणें लिंबू हाडून दवरला, मिरसांग हाडून दवरला, असल्यो चड गजाली आमी पळयता न्ही. ह्या बशीचेर, गाडयेचेर पळया, लिंबू आनी मिरसांग बांदली आसता. कितें मिरसांग आनी लिंबू बांदलो जाल्यार कितें तुज्या गाडयेक राखण मेळटा?
एक प्रकारचे फितीसपण म्हळ्यार आमचे तकलेन आसा ते लिंबू आनी मिरसांग बांदले जाल्यार गाडयेक कांय जावचें ना म्हणून आनी ते बांदल्या गाडयेक अपघात जायना जावं येता न्ही आनी हे लिंबू आनी मिरसांग कोणें हाडली गोंयांत पोर्तुगेजांनी हाडली आनी ताच्या पयलें कितें तेन्ना अपघात जायनासले काय कसले तेन्ना कोणाची दिस लागनासली मागीर हें पळय हें सगळें आमचें चिंतपाची पिडा जर आमी चिंता आमकां कशें जालां तशें जातलेंच दुसऱ्यांनी वायट केलां म्हूण अशें आमी चिंतल्यार तें वायट आमकां लागतलेंच कित्याक तें आमच्या मतींत आसा आनी मतीचो प्रभाव आमच्या कुडीचेर पडटा आमचे लागीं आतां पाद्री म्हणटच आमचे कडेन लोक येता आनी म्हणटा फादर तशें जालां आनी अशें जालां कोणें म्हाका तशें केलां अशें केलां मागीर तांकां हांवें समजोवन सांगचें पडटा तशें कांयच ना तूं देवाचेर तुजो विस्वास दवरून राव तूं क्रिस्तांव न्हू तर जेजूचेर विस्वास दवरून जिये तुका कांय जावचें ना तूं जेजूचेर पातयल्यार तोच तुजो राखण करतलो कित्याक भियेता हितूं अशें तांकां परत परत सांगचें पडटा विविध थरांनी समजोवन सांगचें पडटा थोड्यांच्या तकलेन वता आनी थोड्यांच्या तकलेन तें वचना म्हणजे ही मतीची पिडा आसा पळया ती कुडीच्या पिडे परस चड भयंकर मारेकार ती देखून आमची मत सदां आमी शांत दवरूंक जाय तकलेन बरे विचार घेवंक जाय हे नाका जाल्ले फितीसपणाचे ह्यो गजाली आसात पळय सुपरस्टिशियस ह्यो आमी भायर घालूंक जाय देवाचेर आमचो विस्वास दवरून एकामेकाचेर आमचो विस्वास दवरून आमी जिवीत जिवंक शिकल्यार आमची मतीची भलायकी बरी उरता कित्याक मतीची भलायकी पाड जाली ताचो परिणाम कुडीचेर पडटा देखून जशी आमी कुडीची भलायकी सांबाळटा तशी आमची मतीची भलायकी सांबाळप तितलीच गरजेची देखून आमच्या जिवितांत आमी एक समतोल बॅलन्स राखूंक जाय कुडीची भलायकी भावनाची भलायकी म्हळ्यार काळजाची भलायकी मतीची भलायकी आनी आत्मीक भलायकी हे मनशाचे जिविताचे 4 भाग हे 4 भागांची भलायकी आमी सांबाळटना आमच्या जिवितांत एक समतोल बॅलन्स येता आनी आमचें जिवीत अर्थाबरी जाता तर तसलें जिवीत जिवोवपी आमी मनशां जावया देव बरें करूं आनी मोग आसूं